येवकार सगळ्यांक. Dignitaries on the dais, Madam Neha Raikar, Deputy Director Fire Rajin Hadankar, Division Officer South Zone Francis D'Souza, Division Officer North Zone Sripad Gawas, Secretary Goa Fire Service Welfare Fund तसेच Assistant Division Officer North Zone Sri Bosco Ferrao, Sri Deepak Sawant, Honorary Secretary Goa Fire Service Welfare Fund, all Managing Committee of Goa Fire Service Welfare Fund, all the officers and the staff and their family members, and all print and electronic media present over here. Thank you very much for your presence in a large amount. Celebrate a family day. As usual, every year, 21st of January, the raising day of the Directorate of Fire and Emergency Services is being celebrated as a family day. On this occasion, the children of the fire personnel who have secured A and A plus grade plus 75% and above marks are awarded the scholarship. This procedure we have started during the family day, and this year the Goa Fire Service Welfare Fund had decided to celebrate the family day in a different way, with various activities, entertainment program, but unfortunately we could not organize that program. But definitely next family day program we will organize in a very different way along with various entertainment program. This year we have received around 101 application for grant of scholarship. Among 101 children, 78, I think some more are added, it may be 79 children found eligible for the grant of scholarship. I congratulate all the members, all the children who are in receipt of this scholarship. Children who have not received the scholarship this year have to work hard and try to achieve that goal to receive a scholarship next year. I also appreciate the efforts taken by all the parents in guiding their children in their studies. I am very much thankful to the Managing Committee of the Goa Fire Service Welfare Fund for working hard in organizing the today's function in a very systematic way. I once again congratulate all the children who have received the scholarship. Thanks to them, all of you. हांव तुमकां भुरग्यांक सांगूंक सोदतां in कोंकणी. देव आमकां धरतीचेर धाडटा, मानव जन्माक हाडटा, तेन्ना देव आमकां पयलीं सांगता, एक मंत्र दिता आनी धाडटा की बरें काम करून धरतीर वच, बरें काम करून समाजाचें कल्याण करून परत येवपाचें. पण मानव लोक कितें करतात, धरतीर पावले म्हणटकर सगळे विसरतात. देवाचो आशिर्वाद आसतात आमकां, पूण हांगासर धरतीर पावतकर आमी वेगवेगळे आमकां विचार मेळटा, वेगवेगळे मित्र मंडळी मेळटा, वेगवेगळी संगत आमकां मेळटा. त्या प्रमाणान आमी मानव कितें जाता, टर्न जाता आनी वेगळ्या मार्गान वता. जेन्ना आमी दुसऱ्या मार्गान वता, जे वायट मार्गान वता, तेन्ना आमकां कोण गायड करपाक आमकां
फुडें वचना, कोण मदत करपाक आमकां फुडें वचना आनी त्या प्रमाणान आमी चडांत चड दोश आमी ग्रास्प करता, म्हणजे चडांत चड दोश आमी आमच्या शरिराक घेवन घेता. त्या प्रमाणान आमकां देवाचो आशिर्वाद सदांच आसता. देव सदांच तथास्तु म्हणटा आनी वयल्यान तुमकां आशिर्वाद दितात. तेजो देवाचो हात सदांच असो आसता, केन्नाच असो नासता, कळ्ळें. पूण तो दोश, तो जो ब्लेसिंग दिता, तो ग्रेसिंग ऑफ ब्लेसिंग्स आमकां मेळटा, ते आमी आमच्या शरिरान आमी घेवंक शकनात, कारण आमी दोशान भरिल्ले आसतात. त्या खातीर योग्य ते संस्कार आपल्या आई वडिलां कडेन मेळूं जाय. भुरग्यांचे ल्हान आसतनाच मेळटा तेन्ना, ल्हान आसतना आमी म्हणटा पळय अशी एक म्हण आहा, जेन्ना मनीस ल्हान आसता तेन्ना ताका आरती किंवा आनी कितें कीर्तन आनी कितें बरी संगत लावूं जाय. तांकां ते एक तेंची वलयां तांकां येवं जाय, ती आमी करूंक पावना. आनी आमी अशें सोडटा, आमी आवय बापूय केन्नाय कामाक आसता तेन्ना भुरग्यांचेर लक्षच आमचें नासता. आनी लोक मेड आसता घरांत, ते कितें विचार घालता तेंच्या मनान कितें खावपाक दितात आनी त्या प्रमाणे ते आमचे भुरगे वायट मार्गान वतात, तांकां दोश सगळे कडल्यान येता. त्या प्रमाणे तेंची उदरगती जी जावपाची आसता ती उदरगती जावंक पावना. आनी मागीर व्हडले व्हडले जाता तेन्ना आवय बापायक ती लेखना. हेवटेन तेवटेन तुमी आयकलां आसतलें मदीं मदीं आवय बापायक व्हडली जातकच भुरगीं टॉयलेटान धाडटात, टॉयलेटान न्हिदूंक लायतात. खंय खंय परिस्थिती, कसली परिस्थिती हांव तुका हांगासर हांव तुमच्या मुखार मांडना, कारण म्हाका योग्य ते विचार, भुरग्यांचेर योग्य ते संस्कार तुमी दिवपाची भरपूर गरज आसा. त्या खातीर हांव तुमकां म्हणटा, भुरगीं ल्हान आसतना तेंचेर बरे विचार, बरे कीर्तन म्हण, बरी चर्चीन म्हण, बरी मस्जिदीन व्हरून तांकां योग्य ते आपले संस्कार कितें जे आहा, प्रत्येक वेगळे वेगळे संस्कार, प्रत्येक धर्मान वेगळे वेगळे संस्कार आहात. सगळे धर्म बरे, आमी खंयचेच धर्म, हिंदू, मुस्लीम, सीख आनी क्रिश्चन, खंयचेच एक, सगळे एक, सगळो देव एक आसता, सबका मालीक एक आमी म्हणलेले आहा. सगळ्यांचे विचार, सगळ्यांची ब्लेसिंग वेगळे वेगळे प्रमाणान तुमचे कडेन आसता. आमचें नशीब कित्याक आमी परशुराम भुमीन आमी जल्मल्या, आमी आमची गोवा भुमी ही परशुराम भुमी आहा, आमी बरे पवित्र जाग्यार आमी जल्मलेले आहा. त्या खातीर हांगा शक्तीपूर्ण एक प्रकारचे सगळी देवळां तुमी पयली आसतली, मंगेची म्हणा, सगळी बरी बरी चर्चीस,